राजेश बाब, आज कॅज्यू फेस्ट आणि आमी जेन्ना पळयता की हालीं काजी म्हटल्यार गोंयान काजू म्हटल्यार फेमस आणि सद्याक काजी मांद्रे आनी खंय फॉरेस्टांक उजो लागता आणि काजी उज्यान चडश्यो हे जालेल्यो आहा. कशें पळयता तूं? कशें आसा मरे, तुका सांगता एक काजू फेस्टिवल करपाक कित्याक करचो पडलो सरकाराक, हो सगळ्यांत व्हडलो प्रश्न आसा. गोंयान सरकारान स्पेशली TCP डिपार्टमेंटान जे आमच्या डोंगराची रानाची नासधूस केल्या एके सायडीक, नासधूस कोण, जे TCP डिपार्टमेंटाचो जो विश्वजीत राणे आसा पळय त्याच्या डिपार्टमेंटान केल्ले आसा. ही सगळी मरे नवटंकीपणां मरे, आनी खंय तरी हो सर्वसामान्याच्या टॅक्साचो पयशाची वाट लावपाचें हें चल्लेलें आसा. आतां म्हाका एक सांग पळया, गोंयान आतां काजू म्हूण, जांबळां म्हूण, आमचे काण्णां चुन्नां म्हूण, आसाळे म्हूण, भिंडां म्हूण खंय उरलें रे? अंदू तर आंब्याचेंय पीक कमी जाल्लें आसा. आनी येणाऱ्या दोन वर्सांनी म्हाका दिसता काजू हो गायब जावपाचो आसा आनी सरकाराक येणाऱ्या काळांत फक्त काजू फेस्टूच करचें पडटलें. हांव म्हणटा कॉर्पोरेशन जी फॉरेस्ट कॉर्पोरेशन चेअरपर्सन आसा दिव्या राणे न्हू, खरें म्हणशां काजू फेस्टिवल तुमी खंय करपाक जावो. ज्या जाग्यार TCPन परमिशनान डोंगर कापल्या, रानां पळय काबार केल्ल्या, खरें वचून थंय एक 500 काजी झाडां लाया आनी थंय सेलेब्रेशन करा. हे पणजेन सेलेब्रेशन करून पणजेन जागे ना काजी लावपाक. फेस्टिवल खरोच सेलेब्रेट करपाक खंय राव सत्तरीन. कित्याक सत्तरीन तिच्या घोवान जे TCP डिपार्टमेंट जे वावुरता पळय त्या डिपार्टमेंटान 70चे डोंगर बी सगळे काबार केल्ले आसा आनी हांगा फक्त नवटंकीपणां करपाक तेंच्यांनी ते काजू फेस्टिवल करता. जेन्ना आमी उल्लेख करता, आतां मॅडमीन काल एक सांगलें की एक 6 म्हयने लागतले की GI टॅग मेळपाक, तेजेर कशें? पण कशें आसा पळय, तांकां जाय जाल्यार कितेंय जाता न्हू. आतां TCP डिपार्टमेंटान तुका एखादो झोन चेंज करूंक जाय जाल्यार 24 वरां भितर जाता. सगळ्या गोंयकारांक खबर आसा आनी दिल्लीवाल्यांक खबर आसा. हेंच्यांनी दुकान घालून बसलेलें आसा. आतां खंय तरी म्हाका दिसता तेंचें उदीक जिरोवपाक सोदता ते, कितें आतां पावसूय पडपाचो आनी ताका लागून तेंच्यांनी ती अश्यो नवीन नवीन टॅक्नीक काडटा. फक्त मरे कांय ना, सर्वसामान्याच्या टॅक्साच्या पयशांचो वाट लावपाचो एक कलमी कार्यक्रम सरकारान राबयल्लो आसा. जेन्ना आमी पळयता की काजी जळोन एवरी इयर आमी आयकता की काजी जळटा. आतां ज्यो कोण काजी रोयता तो ज्या काजीचेर जो प्रॉफीट काडटा आनी आतां ती कास ताका ना जाल्यार ह्या माध्यमांतसून तूं कितें सांगूंक सोदता? म्हाका सांग पळया, एप्रील म्हयनो लागलोच काय एप्रील मे म्हयनो लागलोच काय ना उजो लागपाक सुरू जाता. हेज्या फाटल्यान एक मोठें एक षडयंत्र आसा. अरे काजींक उजो लागता कसो? हो लागता म्हणना, हो कोण तरी लायता. जेका पळय स्वताचो इंट्रस्ट आसा, स्वताच्यो जमनी बळकावपाच्यो दुसऱ्या जमनी, तीच हे कर्मां करता. आयज गोंयान तूं काणकोण पेडण्या पर्यंत वचून पळय मरे, एक नासधूस चल्ल्या मरे, गोंयचो विनाश चालू आसा मरे. एखादे सरकार म्हणटा डोंगरांक आमी हात लावचे, तूं पळय डोंगराचे जे आमकां ग्रिनरी दिसताली पळय आयज सगळे तांबडे दिसता आमकां. हेंच्यांनी उध्वंस केल्लो आसा गोंयचो मरे. हेंकां मरे तुका एक सांगचें म्हटल्यार, तूं आतां म्हणटा पळय न्हू काजींक उजो लायता, डोंगर काबार करता, हेंचें फक्त कितें जाला, हे मरे पॉलिटिकल पोळी. म्हणजे कशें आसा, आपले भरपाचें आनी गोंयचे लोक मरपाचो हो एकमेव एजंडा पळय हेंच्यांनी चलयल्लो. हेंकां सर्वसामान्य कांय देणें घेणें ना रे. इव्हेंट तुम्ही करून करोडो रुपया खर्च करून गोंयकारांक त्याच्या बद्दल कितें गावता एक तरी सरकारान केन्ना सांगलेलें आसा? केन्ना तरी डिक्लेअर केल्लें बाबा एखादो आमी काजू फेस्टिवल केलो आनी त्याच्या नंतर आमकां इन्कम येयलो बाबा त्याच्या कांय ना. फक्त हो इव्हेंट रे, स्वताक प्रमोट करप, थंय करोडो रुपयांनी स्टेज उबी करप, लोकांक आमंत्रण करप, कोण येना. शेवटी काबार करता. एकूच सांगता, एक ल्हान भुरगें आमी गाणें म्हणटाले, ये रे रे पावसा तुला देतो पैसा, पैसा जाला खोटा, पाऊस आला मोठा. असो सांजे एखादो पावस मोठो पडल्या पुरो गोंयची जनताय मरे गरमेन सद्या जाल्ले ती शांत जातली मरे आनी कार्यक्रमूय ऑटोमॅटीक बंद जातलो. जेन्ना तुवें पावसाचो उल्लेख केलो आनी आमी पळयता बिन बादल बरसात अशें एक म्हण आसा आनी आमी सदांच पळयता की सगळ्याच म्हयन्यान पावस पडटा, म्हणजे हितून पीक कशें जातलें? कशें आसा मरे, म्हाका दिसता भारतांत सगळे तरेचे सिजन गावता म्हणटा म्हणजे गोंयान. म्हणजे थंडेचे दिसा थंडी पडटाली पयलीं, गरमेचे गरमी जाताली आनी पावसांनी पावस पडटालो. आतां कशें आसा, हेंच्यांनी पळय विध्वंस केल्लो आसा ताका लागून हे सगळें पळया मरे. अरे आमकां जी झाडां आसल्या म्हणून आमकां उदक गावता न्हू, झाडां आसा म्हणून आमकां निसर्गान नटलेलें गोंय आमचें, तांकां सिजनूय बदललेलो आसा. कित्याक आमकां जें निसर्गान दिल्लें आहा पळय, निसर्ग आमी राखून दवरूंक ना न्हू. एखादें मायनींग हेंच्यांनी काबार केलें. आतां स्वता हेंच्यांनी ते प्लॉटिंग करून मोठमोठे मेगा प्रोजेक्ट हाडपा खातीर पळय डोंगर बिंगर काबार केल्या पळय, झाडां बिडां ना विध्वंस केला. ताका लागून तो पावसूय केन्ना पडटा, गरमी केन्ना येता आनी थंडीय केन्ना पडटा. हेजो अर्थ कितें, ह्यो सगळी जबाबदारी खरें म्हाका सद्या सरकाराची आहा. हे सगळ्या कारणीभूत सरकारूच. सर्वसामान्यांक दोश दिवं नाका तुमी. ते दिसांनी पयलो एखादो BJPचो लिडर कितें म्हणटा, तुमकां तर जमनी गोंयकार इकता म्हणटा भायल्या, अरे गोंयकारांनी जमनी इकल्यो सुद्दां न्हू जाल्यार परमिशनां कोण दिता ताका?
थंय प्रोजेक्ट येवपाक परमिशनां कोण दिता, डोंगर कापणी करपाक परमिशनां कोण दिता, झाडां कापपाक परमिशनां कोण दिता, तुमचेच डिपार्टमेंट दिता. खरें म्हणजे जाल्यार सरकाराचें किंवा सरकाराच्या पक्षाचें त्या डिपार्टमेंटाचेर नियंत्रण आसपाक जाय. बाबा ना रे आमी डोंगराक कटींग परमिशन, तुमीच परमिशन दिता, लोकांक पटा दाखयता लोकांनी जमनी विकच्यो बंद करच्यो म्हणून. लोकांनी एखादी जमीन विकली तर ना म्हणिना गरज आसा म्हणून, पण तुमी त्या जाग्यार ताका परमिशनां इलिगल दिवं नाका मरे. लोक जागा विकता आनी तुमी इलिगल परमिशन ताका काय ना. हेका सगळं कारणीभूत सरकारूच आसा. जेन्ना तुवें आतां उल्लेख केलो की कोट्यांनी पयशे इव्हेंटाक मोडटा, एके हौशीन म्हणजे काजूची बाग जे लायता तांकां तो तितको मूळ मेळना. तर कशें मेळटलो रे. अरे जागा सरकाराक तेंची जागा गिळक्रांत करपाक जाय. कित्याक तांकां खबर आसा हांकां तर आमी कितें सबसिडी दिली ते कितें त्याचो फायदो तांकां सरकाराक काय जावचो ना. पण ती जमीन समज तेंच्यांनी विकली जाल्यार तांकां परमिशनां दिवन इनलिगली जो रेव्हेन्यू येवंक जावो, इनलिगल रेव्हेन्यू लिगल म्हणना तुका, इनलिगल रेव्हेन्यू येवंक जावो पळय तो येवचो ना न्हू. तेका लागून तांकां सरकाराक तेंची सबसिडी म्हूण बाबा इतर तेजी काजी वाडोवच्यो म्हूण इतर खंयचेय सांग ते, पण तांकां सबसिडी सरकाराक कितें गावतले. सरकाराक जावं मलिदान, तो मलिदा कसो ऑफिशियल नाका तांकां मलिदा, अंडर द टेबल जावं. तेका लागून हे सरकार शेतकऱ्यांक किंवा सर्वसामान्य काजी म्हूण शेतकरी हेल्प करपाक फुडें सरचेच ना. आतां तूं कितके पयशे मरे शेतां खंय उरलेले आसा रे. आमी गोंयकार डिपेंडंट मरे. आमचे गोंयकार स्वताचें कितें आसा रे. आमी दूद म्हूण, भाजी म्हूण, तांदूळ म्हूण, गंव म्हूण सगळें भायलें येता मरे. एखादें फाल्यां आतां म्हादईचें उदक सुद्दां बंद केलें न्हू, आमची परिस्थिती कितें जातली हेचो सरकारान विचार केल्लो आसा. आनी सर्वसामान्य जनतेक आव्हान करता, अरे बाबा हे सगळे प्रश्न तुमचे, तुमी खरे भायर सरा. आतां तर भायर सराना न्हू, स्वताचो गळो तुमकां स्वताच्या हातीन आवडचो पडटलो हें लक्षांत धरा. थँक्यू.